श्री सतीदेवी महालक्ष्मीचो तिसरो वर्धापन दीस तुये गांवांत मनयलो। दिवजा उत्सवान सवाशिणी बायलांनी व्हडा संख्येन वांटो घेतिल्लो। पूजा, आरती, भजन, लघुरुद्र आदींचो आस्पाव आसलो। भाविकांची व्हडा संख्येन उपस्थिती पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात कांय भक्तिमय खीण। आमचे तिसरे हे वर्धापन दिनाचे निमित्तान आयोजित हांगासर जोडव्याचो प्रोग्राम चालू आसा। गेली 3 वर्सां सतत ह्या आमच्या देवस्थानाच्या वतीन आमी हांगासर 3 दीस प्रोग्राम करतात। सगळे भावीक जे आसात आमचे हांगासरले जे ग्रामस्थ आसात तेंच्यांनी प्रत्येकाचो हे सहभाग आसता आनी खूब उमेदीन हे आमचे 3 दीस कशे गेले हे सुद्धा कळना। प्रत्येकाचे आपापले योगदान जे आसा हे इतके वाखाणण्याजोगे आसता की सगळे प्रोग्राम जे आसा ते प्रत्येक जाण कोण स्पॉन्सर्ड करतात। सगळ्यांक प्रोग्राम जावचे ही खूप उमेद आसता आनी त्या निमित्तान आमचे जे ह्या गांवांतले ग्रामस्थ आसात ते सगळे एक आमची जात्रात कसो हो प्रोग्राम आयोजीत करून पुढे त्याचे योग्य तरेन सगळे प्रोग्राम करून घेतात। हांव सगळ्या आमच्या ह्या ग्रामस्थांचे एक ह्या ट्रस्टाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान खूब आभारी आसा आनी आमकां खूब उमेद दिसता की कोणूय ह्या कमिटीचो एक मेंबर म्हणान न्हू तर सगळ्यांचो आपण स्वता एक मेंबर ह्या नात्यान हे काम तेंच्यांनी वेवस्थीत घेतलेलें आसता आनी तेच करता आसतना आमकां ह्या भागाचे आमदार आसात किंवा ह्या समाजाचे लोक जे आसात तेंचो खूब हेतून सहयोग आसता। हांव तेंचे ह्या निमित्तान हांव आभार मानता की तेंच्यांनी अशेंच आमकां योगदान दिवचें, तेंचो सहकार्य आमकां लाभचें आनी हे प्रोग्राम जे आसात ते हे फुडें बरे तरेन जावचे। कारण काय आयज हांगासर जर तुमी उपस्थिती पळयली जायत जाल्यार तुमकां कळटलें की प्रत्येकाचो कितलो भाग आसता, सहभाग आसता ह्या। हांव देवी भगवती चरणी मागता की ह्या आमच्या तुये भागातल्या सगळ्या देवतांक मानून आणि तशेंच आमच्या सतीदेवी महालक्ष्मीचे सहयोगान आणि त्यांच्या कृपा आशिर्वादान हे प्रोग्राम कसलेच कटकट न जाता व्यवस्थितरित्या जावन वयतात। महालक्ष्मीचो वर्धापन दिन 3 दीस चालू आसलो, त्या निमित्तान आयज दिवजोत्सवाचो कार्यक्रम चालू आसा, तातूंत आमी सहभागी जाल्या आनी ह्या वर्धापन दिनाक पेडण्याचो आनी पेडण्या भायलो लोक खूब हजारो संख्येन उपस्थित रावन त्यांनी आशीर्वाद घेतले देवीचे। आयज वर्धापन दिन श्री सतीदेवी महालक्ष्मीचो वाडदीस, त्या खातीर आयज हजारांनी बायलां हांगासर तुवें जोडयो पेटोवपाक येयल्ले आसात। हांगा पळयतच आसा ही सगळीं बायलां बरी नटून थटून आयल्यात। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।